भुरग्यानो, शिकुया कवितेतलो मुखावेलो स्वाध्याय घेऊया. कविता वाचून तुमकां ताचो अर्थ समजलाच आसतलो. तर कविता वाचून सकयल दिल्लो उमाळो कवितेंतल्या खंयच्या वळीन दिसता तें सांगात. सदांच नमळायेन वागप हें झाडांच्या बागवल्ल्या फांद्या कडल्यान शिकूंक जाय. आता तुम्ही कविता उक्ती करून तातूंत हो उमाळो खंयच्या वाक्यांतल्यान वा खंयच्या वळींतल्यान आमकां दिसता तें तुमी सोदून काडात आनी म्हाका सांगात. बरोबर, बागवल्ल्या फांद्या कडल्यान शिकुया नमळायेन रावपाक. आता मुखार आमी सदांच कितें ना कितें तरी बरें काम करीत रावपाक जाय. हें आमी व्हांवत्या वाऱ्या कडल्यान शिकपाक जाय. आता सांगात, हें आमकां खंयच्या वळींतल्यान पळोवंक मेळटा? व्हांवत्या वाऱ्या कडल्यान शिकुया प्रवाहीत जावन वागपाक. बरोबर. जिवितांत फुडें सरपाची देख आमी व्हांवत्या उदका कडल्यान घेवपाक शिकपाक जाय. आता सांगात पळोवया, हो उमाळो आमकां कवितेंतल्या खंयच्या वळीन दिसता? व्हांवत्या उदका कडल्यान शिकुया जिवितांत फुडें सरपाक. बरोबर. आता तुमकां समजलें न्हय उमाळो म्हटल्यार कितें तें? बरें, तर फुडें वचूया. आता कविता शिकले उपरांत आमी त्या कवितेंतल्यान जायत्यो गजाली शिकली न्ही. आता हो स्वाध्याय करया. सुर्या कडल्यान आमकां जगपाची आनी जागोवपाची देख मेळटा. तशेंच सूर्य आमकां आनीक कितें शिकयता हाच्यो खंयच्योय आनी 2 देखी बरयात. सूर्य आमकां शिस्त आनी वेळेचें पालन करपाक शिकयता. वेळार येता आनी आपल्या वेळार वता. सूर्य आपलो उजवाड वा वत वाडटना कसलोच भेदभाव करिना आनी आमी तशेंच वागूंक जाय. मोगान आनी एकवटान रावपाक आमकां वेली आनी झाडां शिकयतात. हांचे कडल्यान आमकां आनीक कितें शिकपाक मेळटा? वेली आनी झाडां जशीं एकामेकाक आदार दिवन वाडटात तशींच आमी एकामेकाक आदार दिवंक जाय. ती सैमाचें रक्षण करपाचो आनी सगळ्या जिवांचेर माया करपाचो संदेश दितात आनी आमी तशेंच करूंक जाय. आता हाचे मुखार आमचे कडेन कसले ना कसले खाशेले गूण आसतातच. तुमच्या सांगात्या कडल्यान तुमी खंयचो गूण आपणावंक सोदतात? हांव म्हजे बद्दल सांगतां. म्हज्या इश्टा भशेन म्हाका हातार चलपाक शिकूंक जाय. आमी पांयांनी चलता न्हय, पूण तो खूब व्यायाम करता आनी ताणें आपल्या हातार चलपाची कला आत्मसात केल्या. ताका पळोवन म्हाकाय दिसता की हांवें म्हज्या हातार चलपाक शिकपाक जाय. फुडें म्हज्या इश्टिणी भशेन म्हाका दुसऱ्यांच्या हातार सोबीत मेथी घालपाचो गूण आपणावंक जाय. तुमी अशेंच दुसऱ्यांचे गूण सोदून काडात हां. आता हांगा मुखार आनीक एक भाशेचो खेळ दिला. पळोवया कसलो तो. एके वटेन शब्द दिला म्हणल्यार उतर आनी दुसरे वटेन ताचेच अर्थ दिल्यात. पयलें उतर घेवया. खेळीमेळी. खेळीमेळीन म्हळ्यार हासत खेळत, खोशयेन सांगातान. दुसरें उतर धर्तरी. आमी शिकल्यात न्हय, धर्तरे कडल्यान शिकुया जिवांची खरी सेवा करपाक. ती ही धर्तरी. भूंय, जमीन. मुखार धार. धार म्हटल्यार व्हांवती, प्रवाह, न्हंयचो प्रवाह, दुदाची धार. फुडें वचया. सांगाता. सांगाता म्हटल्यार एकठांय, एकवटान. आमी आतां ही उतरां पळयलीं.
आणि तांचो अर्थूय समजून घेतलो. आतां वयर दिल्ल्या खंयच्याय 2 उतरांचो वाक्यांत उपेग करात. तर आमी हातूंतले 2 उतरां घेवया. पयलींच 2 उतरां घेवया, खेळी मेळीन आनी धर्तरी. चला तर आतां वाक्य घडोवया. खेळी मेळीन. आमी सगळ्यांनी खेळी मेळीन रावपाक जाय. आमी सगळ्यांनी खेळी मेळीन रावपाक जाय. आतां दुसरें उतर धर्तरी. धर्तरी आमची आवय भशेन जतनाय घेता. धर्तरी आमची आवय भशेन जतनाय घेता. आतां आनीक 2 उतरां उरल्यात न्हय, धार आनी सांगाता. त्या उतरांचो वाक्यांत उपेग तुमी करपाचो. देव बरें करूं.